मोगळा बापा तुज्या पांया तळा आमी येता. तुजीं भुरगीं, तुजो लोक तुवें आपयलेलो, तुवें प्रत्येक केल्लो, तुवें उलोवचो तुजो लोक, तुजो ताळो आयकूंक, तुज्या उतरांत हांव शिकोंक आमी तुज्या पांया तळा येता. पवित्र आत्म्या आमकां तुज्या उतरांत हांव उगडापण तुली बियॉन्ड आवर नॉर्मल स्पीकिंग एंड अंडरस्टँडींग. आमचे सादारण मट्टाचें सादारण रितीन आमी उलोवचें तें, ध्यान करचें तें, समजोवचें तें ताच्या की सडीत तुज्या प्रकटना मरिफात आमच्या भितरल्या मनशांत घेवंक, भितरल्या मनशांत तावन समजोवंक आमकां हर एकल्याक तूं फावो कर. हो वेळ तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. उपास मागण्या विशयांत आमी कितें शिकोवंक वता तातूंत तुजें आशिर्वाद, तुजी समजणी, तुजें प्रेरण, तुजें बळ आनी आमी कितें आयकता तें आमी करूंक आमकां तूं साध्य कर. तूं आमकां चलय, आमकां बळ दी, आमकां कुटपा दी. मागता हांव जेजूच्या बोव पवित्र नांवान. आमेन. सो आमी उपास मागणे कित्याक म्हणल्यार त्या विशयांत आमी शिकते आसा. आमी थोड्यो संगती आदल्या बायबल स्टडींत पळयलें. आमी शिकते आसा, ध्यान करते आसा, प्रेरीत उतरां पवित्र आत्म्यात हांव आमकां उत्तेजन करूंक आनी आमकां उपवास मागणे करूंक एक कित्या खातीर करी जाय आनी करी जायगी आनी करचे खातीर उत्तेजन पवित्र आत्मो दिते आसा म्हूण हांव पातयेतां. आनी तें दिताय आसा जाल्यार आमी करचें आमकां एकामेकाक उत्तेजना खातीर आयकूंक मेळोन दी. बडाय उलोवचे खातीर न्हय, हें हांवें केलें म्हणल्या खातीर म्हणून सांगूंक न्हय, पूण फकत देवाक महिमा जावचे खातीर. ओके, आमी सांगची गरज ना, पूण आमकां थोडे फावटी आमकां कळटना आमकां संतोश जाता, दादोसकाय जाता. सांत पावलान ताच्या कोणाक तो शीस करतालो, कोणाक तो तरबेत करतालो, कोणा थंय तो मिनत काडटालो, वावंट काडटालो, मागणें करतालो, सेवा दितालो, तांचे कडेन केदाळे तो ताचे खातीर मागोवंक तो सांगतालो. ते मागतात म्हणलें तें कळटा आसतना ताका संतोश जातालो आनी तो सांगतालो मागोवंक. म्हाका ते म्हजें तावन देवाचें उतार तें प्रगट जावचे खातीर, म्हाका दारां उक्तीं जावचे खातीर, अवकाश मेळचे खातीर तुमी म्हजे खातीर मागा म्हूण सांगून. ओके, सो हें पुरो आमी मोतीन दवर न्हू. आनी कशी सेवा मुखार गेल्ली आनी कशी सेवा बळवंत रितीन जाल्ली आनी ते कशे उपवास मागण्यांत रावताले देवा मुखार, तवळ रावताले, तें आमी उडास करन आमी मुखार या. आनी संक्षिप्त रितीन पोरच्या स्टाडींत खंयच्यो संगती आमी जाणा जाल्या, 4 संगती हांव चिंततां, 4 संगती मुख्य जावन आमी जाणा जाल्या त्यो जावन आसा. आमी कित्याक उपवास मागणें करचें म्हळ्यार टू हंबल आवरसेल्व्स एंड शो आवर डिपेंडन्स ऑन गॉड एंड सीक हीज डायरेक्शन एंड प्रोटेक्शन. आमी पयल्लें तें कारण आमी कित्या खातीर उपवास करचें म्हणून आमी पळयलें. ओके, आमकां खालतें करूंक देवा मुखार आमकां गोत्त आसा इल्लेशें, आमचे कडेन जाणवाय आसा, शिकप आसा, समजोवची रीत आसा आनी आमची शाती आसा, आमचें बळ आसा, आमची जाणवाय आसा. ताचे मरिफात आमी इल्लें करूंक शकता, खंडीत करूंक शकता, पूण तें पावना. आनी सर्गींच्या राजा विशयांत आमी पळयत आसतना रक्ता मासाच्या कितेंच सर्गराजांत प्रवेश घेना आनी सर्गराजाच्या संगती विशयांत सडीत रक्ता मासा वरवीं कितेंच जायना म्हणलें आमी उडास करूं. 1 Corinthians 15 आमी तें पळयता. तें उतार आमी काडूंक वचना जाल्यार थंय रक्ता मासाच्या विशयांत, रक्ता मासाच्या कुडी विशयांत, विनाशी कुडी विशयांत उलयतना सांत पावल थंयसर सांगता. सो रक्ता मासाचें सद्द प्रयोजनाक पडना आमी जाणा जाय देखून आमचें डिपेंडन्स
आमी देवाचेर चड हुंदून रावता, देवा वरवीं करूंक शकता. जेजून म्हळें तुमी म्हजे भायर म्हजे सांगाता घडसून रावल्या करीत, म्हज्या उतरांत रावल्या करीत, म्हजे थंय तुमी आसल्या करीत आनी हांव तुमचे थंय आसल्या करीत. म्हज्या उतरांत तुमी रावल्ल्या करीत आनी म्हजे उतार तुमचे थंय रावल्ल्या करीत. तुमी कितें चड करूंक शकनात म्हूण तें आमी समजता. सो फास्टींग एंड प्रेयर कित्याक म्हळ्यार आमी देवाचेर आमचें डिपेंडन्स ताचेर तो आसतना मात्र जाता. ताची सहाय आमकां जायजे आनी ताचें मार्गदर्शन आमकां करिजे, ताची खुशी आमकां ताणें कळीत करिजे. आमी वेची वाट ताणें आमकां दाखोवन दिजे आनी त्या वाटेन आमकां व्हरासय आनी सांबाळून दरीजे. दुस्मानान आमकां आक्रमण करनातले बरी, ताणें करता आसतना आमी धैर्यान रावोंक शकचे बरी. देवा थंय रावन आमी मुखार वचोंक. ओके, तें आमी पळयता. आनी हाका आनी एक उदाहरण पोरच्यांत आमी पळयनातलें आमी उडासा काडचें जाल्यार जोशुआ थंय जेरिकोच्या मुखार पयसतावन तो पळयता आनी थंयसर रावतना कमांडर ऑफ गॉड्स आर्मी, कॅप्टन ऑफ द होस्ट ऑफ गॉड्स होस्ट, देवाच्या सैन्याचो अधिपती जावन, कमांडर जावन, सेनाधिपती जावन थंयसर आयिल्लो ताका सांगता कितें करी जाय म्हणून तें. आनी उपरांत आमी पळयता ताचे कडेन विचारनातले तेन्ना हे आय म्हणल्यार त्या जाग्याचेर कशें चलवतात ते तांकां कळीत नासतना पताक आदारन आनी तें सगळें आमी पळयता. देखून देवान आमकां दाखोवन दिता आसतना, देवान आमकां मुखार व्हरता आसतना आमकां सादी जाता. देखून आमी देवाचेर हुंदून रावचें तें आमकां गरज आनी फास्टिंगा मुखांत्र आमी ताच्या मुखार खालते जावन आमचें पावना सोम्या आमकां तुजें जायजें, हर एक तुजें तावन येवचें तें जायजें म्हूण सांगून आमी वेचन जावन आसा. आमी पळयलें नेहमायान, एजरान मागचें, प्रोब्सांत 3ऱ्या अध्यायांत आमच्याच बुदवंतकायेचेर, आमच्याच जानवायाचेर हुंदून रावन आसतना देवाचेर आमी रावचें त्या विशयांत आमी पळयलें. आनी उपरांत आमी दुसरी संगत आमी कित्याक उपवास मागणें करता, टू स्पेंड टायम वीथ गॉड विदावट डिस्ट्रॅक्शन्स. आमी संवसारांत आमच्याच कामांनी मेतेर जावन आसतना, राटावळींनी जबाबदारींत मेतेर जावन आसतना थोडे फावटी आमी देवा सांगाता वेळ करची ना. उपवास मागणें कित्याक करचें म्हळ्यार आमी प्रत्येक तरान ह्या सर संगतींतान पयस रावन आमी कितें करनंत आसा, सवयेन करनंत आसा देवाक वेळ दिनासतना तें आमी सोडून न्हू देवा सरशीन आमी येता. देवा कडेन सांगता, देवा ह्यो पुरो संगती म्हाका आडखळ जातात, तुजें सांगाता तुजो ताळो आयकूंक म्हाका सादी जावना, सबार तेंप जालो तुजें ताळो हांवें आयकनासतना, तुज्या उतार आयकत आसतना काळीज म्हजें लासलें, मस्तो तेंप जालो लासून, म्हाका तें परत जायजें, म्हाका परत तुजें सांगाता तो एक आशिर्वादाचो वेळ, संतोश बरीचो दादोसकायचो वेळ तुजें सांगाता. तुका हांव मेळ्ळां म्हणलें कळीत जायजें, तुका हांव भेटलां म्हणलें कळीत जायजें, तुका हांवें तुजो ताळो हांवें आयकला म्हणलें ती खात्री म्हाका जायजें. मनशान जियोवचें खाणा वरवीं न्ही, उंड्या वरवीं न्ही, बगार देवातान येवचें हर एका उतरा वरवीं. आनी तें उतार म्हाका जाय ह्या वडे तें हांव सांगूंक ताचे सरशीन येता. आनी म्हज्या त्या गरजे प्रात, म्हज्या कुडीच्या गरजे प्रात चड, म्हज्या खाणाच्या की चड देवा म्हाका तूं जाय, सो तूं चड जाय म्हूण. He is to show him that he is more important to us than our physical needs and desires. आमच्या कुडीचे अत्रेग आशा, आमच्या कुडीचे कितें जाय म्हूण बगता की ताच्या की चड देवा तूं म्हाका जाय म्हूण सांगून आनी तें आमी करचें जावन आसा. तिसरें आमचें थंय असलें एक विशेश भार एक देवा तावन आमकां तो भार येता. कित्या खातीर दुस्मान आमचे विरोध काम करता आसतना, दुस्मान आमचे थंय परत ती पिडा हाडटा आसतना, ह्या आक्रमण करता आसतना ह्या सभेंत देवाचें काम जायना तेतळा. नेहमायाक आमी पळयता, नेहमायाच्या ग्रंथांत तें पुरो आयकत आसतना जेरुजलमा विशांत, जेरुजलमाच्या पागोरा विशांत ताका आयकत आसतना ताका खाणाच्या की चड तें बर्डन ताका खावंक खाणाची रूच ताका लाभली ना. ओके, तें आमी समजता. इस्रायलाच्या लोकांक सगळ्यांक नाश करच्या विशांत
तो हामान तो घुटमळ करता आसतना फितुरी करता आसतना शिंत्र्यो खेळटा आसतना मोर्देकाय कळटा आनी मोर्देकाय बोबो घालून गोनयेचीं चिलां ताचेर घालून गोबर घालून रुदान करीत व्हडल्या तरान रुदान करीत तो येता. ओके, सो खाणाच्या की चड हें बर्डन, एक बर्डन. देवाची सभा, देवाचो लोक देवाच्या वाटांनी चलनातले ते जाणा. म्हज्या बापाचें घर मागण्याचें घर जावच्या बदलाक सोरांचें बुयार जाल्लें ते जाणा. व्यापाराचें केंद्र जाल्लें ते जाणा. देवाचें आराधन करच्या बदलाक, देवाक सोदच्या बदलाक, देवाचें मुखामळ लालवच्या बदलाक, मागण्यांत करसूच्या बदलाक, देवाच्या उतराक वेळ दिवच्या बदलाक, आराधन ताका फावो त्या रितीन दिवच्या बदलाक स्वार्थ करता आसतना, पुरपुरता आसतना वेळार येनातले ते जाणा. देवाचो लोक जायनासतना म्हणलें बरी जियेत आसतना ते जाणा तें एक बर्डन ताच्या लिडर्सांक या ताचो ताळो आयकतल्या मागण्या झुजाऱ्यांक या ताचें आराधन करूंक सतान आराधन करूंक सोदतल्यांक तें एक एक्टिविटी, फकत एक्टिविटी जाल्ले बरी जाता आसतना तें एक बर्डन व्हडलें बर्डन जाता आनी ते जाणा ते उपवासान बसतात देवाचें मुखामळ सोदतात. हें बर्डन इज द कारण. तें बर्डन येता आसतना वगेत रावंक न्ही, एकामेका कडेन दुरां सांगोंक न्ही, आमची सभा तशी, आमची सभा अशी, आमच्या सभेंत मोग ना म्हणोंक न्ही, बगार देवाचें मुखामळ सोदूंक. बर्डन तुका आसा जाल्यार देवा मुखार रावचें आनी देवा कडेन सांगचें, देवा तुज्या लोकांक तुजें तें पाटी हाड. एलियान तशेंच केलें त्या कार्मेल पर्वताचेर. ताणें सांगलें, देवा तूं नीज देव म्हूण न्हू, तुज्या लोकांक दाखय आनी तांच्या लोकांची काळजां तुजें तें पाटी भरतलें म्हूण दाखोवंक तूं आतां जाप दिवन ये हांगासर देव म्हूण सांगलें. ओके, 1 किंग्स 18th चॅप्टरान तें वाचता हांव. रायांच्या पयल्या पुस्तकांत 18व्या अध्यायांत तो सॅक्रिफीस थंयसर भेटयत आसतना तो सांगता, दॅट यू हॅव टर्न द हार्ट्स ऑफ युअर पीपल बॅक टू यू वन्स अगेन. तें बर्डन थंयसर आसता आसतना तूं एक समर्पण करताय, उपवास रावताय, खाण जेवण तुका रुसना. तिसरें, सो चवथें आनी परच्या बायबल स्टडींत चवथें निमाणें जावन आमी पळयलें, टू सीक इज इंटरवेन्शन वेन द एनिमी कम्स अगेन्स्ट अस लायक मोर्देकाय एंड एस्तर. मोर्देकाय आनी एस्तरान कितें केलें त्या वेळाचेर दुस्मान गरजून आक्रमण करूंक सांगाता मेळोन आमी जेहोशाफाताच्या जिवितांत पळयलें, आमी एस्तराच्या जिवितांत पळयलें, मोर्देकायच्या जिवितांत कितें केलें तांणी. उपवासान ती रावली. एस्तर 3 दीस उपवासान रावली आनी ताचे खातीर उपवासांत रावंक ताणें सांगलें. सगळें जुदा सगळ्यांतल्यान कोणाकच सोडनासतना हर एकल्यान उपवासांत आनी मागण्यांत. ओके, फकत उपवास न्ही, उपवासान आनी मागण्यांत ती रावली देवा मुखार. काल्तीकन देवा दुस्मानांक आमचे विरोध जैत व्हरूंक तूं सोडनाका. आमकां तूं राख, तुजो बळवंत हात आमचे वयर वेस्ता रावन दुस्मानाक तूं ताणें नास जावचें बरी कर. आनी देवान तशेंच केलें. ताणें तशें करता आसतना जेहोशाफातान ताणें मात्र न्ही, आमी तें येदोळूच वाचलें, जेरुसलेमांत जुदांतल्या सकट लोकांक ताणें सांगलें हर एकलो उपासांत रावलो देवा मुखार. आनी त्या वेळार देवान थंयसर तांकां जैत दिल्लें आमी पळयता. जोएल प्रवादीच्या ग्रंथांत पयलो अध्याय 14वें वचन आमी पळयलें. थंयसर तें सांगता, प्रोक्लेम ए सॉलम फास्ट, एक सामुहीक सगळ्या लोकांक. आनी त्या चॅप्टर 1 आमी पळोवचें जाल्यार चॅप्टर 1 आमी पळयता कितें सांगता थंयसर सगळ्यांक तें विवरण तें चॅप्टर 4 पयल्या अध्यायांत तें आज आमी पळयता, मुखार परतून पळयतलें हांव. थंयसर तें सांगता हर एकल्याक, ल्हान भुरग्यांक, इवन इन्फंट्स आनी नवी काजारी तांकांय सांगता, याजकांक, आमी सकट याजकांक आसा, याजकांक, सेवा करतल्यांक, देवाच्या सेवेंत आसतल्यांक सगळ्यांक तो सांगता तांणी हर एकल्यांनी फास्टींग कर देवाच्या मुखामळ सोदून. सो कित्याक देर इज ए क्रायसीस, एक समस्या, एक गडबडीचें
संगत ती घडते आसा, दुस्मान आक्रमण करते आसा. सो देखून ते सांगतात हरी एकल्यान मात नाही, पास्टरान एकल्यान नाही, या मागण्या झुजाऱ्यांत एकल्या दोगांनी नाही, हरी एकल्यान कोण एक कुडीचो सांदो, देवाच्या सभेचो सांदो, आनी हरी एकल्यान देवा मुखार खालती जावचें. आनी त्या क्रायसिसांत आमच्यात जाणवायन नाही, आमची मिटिंगां फकत मिटिंगां विशयान आमी उलयल्या, आनी इवन कावन्सील आमी म्हळें सगळ्यांनी एक आलोचन करया म्हूण. आलोचन करचें न्ही, तें देवाचें आलोचन कितें म्हणलें समजोचें, एकामेकाक आलोचन करचें न्ही. मस्त फावटी आमची मिटिंगां जातात, आमच्या जाणवायन मिटिंगां जातात, आमी उलयता कशें परिहार करचो, ही समस्या कशी परिहार करची, एकामेका कडेन उलया, ताचे कडेन उलया, तांचें आलोचन विचारया, तुजें आलोचन कितें, म्हजें आलोचन कितें. न्ही आमी काल कितें तुजें आमी दॅट इज द टायम वी शूड सीक गॉड्स फेस. देवा कडेन विचारी जाय, देवा तुजें आलोचन कितें, तुजी खुशी कितें. आमकां अशें म्हूण बरें दिसता, पूण तुजी खुशी कितें तें समजोवच्या खातीर फास्टींग एंड प्रेयर. ओके, सो 4 संगती आमी पळयले, आनी आमी ते एक उतार म्हळें कितें, देर इज विजडम इन द कावन्सील ऑफ मेनी म्हणून आमी मस्त फावटी कोट करता. कावन्सील, हूज कावन्सील म्हणून एक क्वेश्चन आमी विचारलें, आनी ते परत आज विचारूंक हांव आशेतां, कित्याक म्हळ्यार आमकां सबारांक तें आणकी समजना. आमी हूज कावन्सील, देवाक भियेतल्यांचें कावन्सील, देवाक भियेवन देवा मुखार खालती जावन देवा कडेन विचारतल्यांचें तांची आलोचन, खंयची देवाची आलोचन तांकां देवान कळीत केली, तांच्या मतीन घाल्ली. देवाक भियेतल्यांक मात ताचो गूट तो कळीत करता. देवाच्या उतरान सोदया, किर्तनांत आमी वाचता, आमी चिंता 25 किर्तन 25 म्हूण सांगता. देवाक भियेतल्यांक ताचे आलोचन तो कळीत करता, ताचे गूट तो कळीत करता म्हूण सांगता. सो देवाक भियेवन देवाचें मुखामळ सोदून ताचें आलोचन घेवन देन in the multitude of counsel there is wisdom. That counsel, not everyone's. Okay, आमी तशें चिंताव जाल्यार फटोवन पडटा. आमी देवाचे मनशां, आमी देवा सरशीन येवंक जाय. समस्या येता आसतना, दुस्मान सभेंत काम करता आसतना, त्या वेळा देवाक भियेवच्या लोकांक सभे खातीर कोणाक तितले चिंता हुस्को आसा, देवा तावन येवचो हुस्को, मनशाचो न्ही, स्वार्थाचो न्ही, म्हजें किंगडम, म्हजें म्हणलें तें जाय म्हणलें तें न्ही, बगार देवाची खुशी सोदून आमी देवा मुखार येवचें. ओके, सो तें समजून आमी सांगता देवाचें मुखामळ सोदचें, ताची खुशी करचें. आमी सबारपोटी सोलवता. तर आज मुखार आमी वेता आसतना 5वी संगत आमी पळयता. इम्पॉर्टंट आज जाल्यार मोग दिता, ना जाल्यार नेक्स्ट फायनल तातूंत आमी मोगदूंक पळयता. Why fasting and prayer? We follow the example of men and women who fasted and prayed seeking God's face. देवाचे मुखामळ उपवास मागणे करून सोदुल्ल्या सबार मनशांचें देवाच्या उतरांत आशिल्ल्या तांचें उदाहरण आमी पळयता आनी तांचो पाटलाव आमी करता. ओके, तांचे मादरी देख आमी घेता आनी करता. कोणाक पयलें आमी जेजूक पळयता. जेजून कितें केलें, मनशा पूत जावन, देवाचो पूत मनीस जावन, देव मनीस जावन हांगासर आयलो आनी आमकां ताणें देख दिली कशें देवाचें मुखामळ सोदचें. ताणें आपली सेवा आरंभ केली फास्टींग एंड प्रेयर. 40 दीस उपवास आनी मागणें करून ताणें आरंभ केलें. ओके, देवाच्या आत्म्यान ताका प्रेरीत केलें. आमकां प्रेरीत करता की देवाचो आत्मो, ह्या आमी चिंता ताची आज गरज ना म्हूण, मसून चिंतचें आसा, आज ताची गरज ना म्हूण सांग. आनी हांवें पाती येवचें, हांवें म्हज्या अनुभवांत समजल्ले प्रकार देवाच्या सबार सेवकांचे जिणेंत तांणी सांगचें तें अशें केल्ल्यान, करिनातल्यांनी न्ही, करिनातल्यांक सांगूंक कालें आसा, केल्ल्यांनी अनुभव जाल्ल्यांनी सांगतना आमी आयकुचें बरें. ओके, जेजून केलें आनी जेजू सांगता. ओके, सो त्या विशयान चडीत आमी मुखार पळयता, स्टडी करना आमी वेता आसतना. सो देवाचें मुखामळ तांणी सोदलें, उपासान ते रावले, कालते ते जाले, काणातावन पयस रावले आनी देवा सरशीं लागीं येवंक ते प्रयत्न करी लागले. कशें सक्कडांत तावन पयस वरेविंगड जाग्यार ते गेले आनी देवा सांगता ते रावले.
Did they see God's face? Yes, God met them in his own way. देव तांकां मेळटा आसतना तांकां कळ्ळें देव आमचे कडेन आमकां मेळ्ळो, देव तांचे कडेन उलयलो, देवान तांकां आपडलें, बदलिलें आनी देवान तांकां विशेश रितीन उपयोग केलो. सगळ्या संवसाराक कळचें बरी देव तांचे सांगत आसा म्हूण सांगलें. तांणी उलोवची काणी न्ही, तांणी उलोवचें पोकळ संगती न्ही, बगार देव तांचे सांगता आसा, तांचे सांगता आसा म्हूण तो दाखयता. सो तें तांकां हेरांक कळचें बरी. सो they saw God's face and they saw God's glory and victory and miracles. देवाच्या उतरांत आमी पळयता, सभेच्या चरित्रांत आमी पळयता, पोरण्या तेस्तामेंतांत पळयता, नव्या तेस्तामेंतांत पळयता, सभेच्या इतिहासांत आमी पळयता, उज्जीवनाच्या इतिहासांत आमी पळयता. खंयसर पुरो उज्जीवन म्हणलो शब्द रिवायवल म्हूण आमी म्हणटा. रिवायवलाक मस्त अर्थ आमी दिता. ओके, सो आमकां समजजें कसलें रिवायवल तें सांगा. देवाचें विशेश प्रेजन्स, देवाचें विशेष तें एक मॅनिफेस्ट प्रेजन्स, देवाच्या आत्म्याचें काम जावचें तसलें, फटी उलोवंक भियोवचें तसलें. देव हांगासर आसा पळयता म्हणलें, आमी लेख दिवंक आसा म्हणलें. तें एक होली फियर ऑफ गॉड सभेच्या भितर. आनी सभा भायर वता आसतना, सभेच्या लोकांनी उलयता आसतना तांच्या जिविताचें पळोवन दुसऱ्यांक अन्याय करतल्यांक, फटी सांगतल्यांक तांकां ती एक भिरांत देव हांगासर आसा म्हणलें तसलें. दॅट इज उज्जीवन. रिवायवल म्हळ्यार त्या विशयांत आमी उलोवचें. देवाच्या लोकांन देवा खातीर जळचीं काळजां, जळसो मोग, जळचें मागणें, जळचें आराधन, जळचें उतार दिवन सभेक न्हिदलेंतल्यान जागोवचें, तें जावन आसा उज्जीवन, रिवायवल. आमी थोडे फावटी लूजली विशय रिवायवल म्हळ्यार हें, रिवायवल म्हळ्यार तें. रिवायवल मिटिंग्स म्हूण मस्त कडेन करतात, रिवायवल मिटिंग्स म्हूण म्हणटात. पूण थंयसर रिवायवल जाल्लें कांय दिसना. रिवायवल जाल्ले त्या दळा जिवितां बदलतात, लास्टींग उरता. ओके, सो आमी म्हणयत हांगासर कितेंय जाती आसा चडीत, देव काम करते आसा, आमकां तयार करते आसा देव म्हूण आमी म्हणयत. सो तशें जावचे खातीर एक देवाचें मुखामळ सोदचें, तें प्रयत्न लोकांक करचें, तें जावन आसा. देवाचो आत्मो एक काळजांत उलयता आसतना देवाच्या लोकांक ताचे सांगता सहकार करचें जावन आसा. ते एक आशा घालता आसतना ताका एक करचें, एक प्रतिक्रिया, स्पंदन तें जावन आसा. उपवास मागण्या रावचें तें. देवाचें मुखामळ आशेवन पळोवचे खातीर राखून ती रावली. देव तांकां मेळटलो. एनकावंटर हॅपन एज अ रिजल्ट देअर लायफ्स चेंज. ह्या वरवीं अद्भुतां घडली, तांची जिवितां बदलली आनी तांणी देवा खातीर जियेवचें, ह्या लोकां मदें जियेवची रीत ती बदलली. तांणी पळोवची रीत बदलली, तांणी उलोवची रीत बदलली, एक बदललें. तांची प्रायोरिटी बदलली, तांचे खंयच्याक तें प्रामुख्यान दिता तें बदललें. इमोशनल न्ही, इमोशनल जाल्यार एक फावटी मात्र, मागीर ना तें. मॅसेज येता आसतना दुकां येतात, रडोन जाता. प्रॉफेसी येतना एका घडये तें जाता खाली, उपरांत कांय नात तें. खंय जालें, काल जालें, कितें जालें. इट वॉज जस्ट ए इमोशनल रेस्पॉन्स एंड नो प्रायस वॉज पेड. आनी तें करच्या खातीर उपवास, तें मोल बांदचे खातीर. देवा तुवें म्हाका एक व्हडलें आपोवणें दिलां, त्या आपोवण्यांत म्हजें रक्ता मात सोन्न म्हाका मुखार वचोंक देखून हांव चड तुका मेळचे खातीर, तुका एवेलेबल जावचे खातीर, रक्ता मासाचें ते बांद, ते काट, ते सांकळी त्यो तुटोवन घालचे खातीर आनी चड तुका लागीं जावचे खातीर म्हाका हांवें तयार करून दिवचें, तें जावन आसा. त्या खातीर जावन आसा उपवास आनी मागणें. मयीच्या विशयांत आमी पळोवचें जाल्यार थोडी उतरां पळया. हांव उतरांच्या आदारार हांव सबार उलयलो. आतां थोडे देवाच्या उतरांत हांव एग्जाम्पल्स पळया. एक्सोडस 24 मयीचे पयले फावटी ते त्या देवाच्या सन्निध्यांत 40 दीस आनी 40 राती उपवास आनी मागण्यांत रावता. गरज आसली गी ताका. ओके, तें सवालाक हांव जाप दिना, आमी जाप दिया. सर्वेस्परान मयजेक म्हळें
पर्वत चडून म्हजेशी ये आनी हांगा राव लोकांक शिकोवचे खातीर हांवें बरोवन गेल्ले कायदे आनी उपादेश असल्या फातरांच्यो फळयो हांव तुका दितलो. 24 हांव 12वें वचन थंयसर पळयलें. आनी उपरांत आमी पळयता देखून मोइजे आपल्या सेवका जोशुआ सवय उठलो आनी देवाच्या पर्वता वयर ते चडले. ताणें मलगड्यांक सांगलें आमी तुमचेशी फाटीं आसत तुमी हांगाच रावा. आरोन आनी हूर तुमचे सवय आसात. कोणाचे तक्रारा विशीं न्याय निर्णय करूंक आसल्यार तो ताचेशी वचो. ओके दीज आर ओके बॅकग्रावंड. नाव आतां एक्चुअल ताणें केल्लें हांगासर आमी पळयता. 15व्या वचनांत हांव 15 ते 18 म्हणसर आमी वाचया. मोइजे पर्वता वयर चडलो आनी एका कुपान पर्वत दांपलो. सर्वेस्पराचो प्रताप म्हूण थंयसर सांगता. सर्वेस्पराची महिमा सिनाय पर्वताचेर परजळ्ळी. ताचें कूप तें दांपलें. 6 दीस कुपान पर्वत दांपलो आनी 7व्या दिसा सर्वेस्परान कुपान तावन मोइजेक उलो केलो. ओके इस्रायलितांक सर्वेस्पराची महिमा पर्वताच्या शिखराचेर ग्राशितल्या उज्या भाशेन दिसली. ओके प्रताप आसलें हांवें महिमा म्हणून वाचलें थंयसर. दे सॉ द ग्लोरी ऑफ गॉड. मोइजे कुपांत भितर सरलो. तो दोंगरा वयर चडलो आनी 40 दीस आनी 40 राती थंय रावलो. ओके ड्युट्रॉनॉमी 9 अध्याय द्वितीनियम 9 अध्याय 9 आनी 9वें वचन 18 आनी 19 वचनी आमी पळोवया. द्वितीनियम थंयसर आमी पळयता परतून तें सेम सांगलेंत परत सांगता तें. ओके थंयसर सांगता 40 दीस आनी 40 राती तो उपवास करून कान ताणें घेतलें ना म्हणून सांगून तो सांगता तोळ हांव फातराच्यो फळयो म्हणजे सोल्ल्याच्यो फळयो घेवंक पर्वताचेर चडुल्लो. हांव अनुदाक घेनासतना 40 दीस आनी 40 राती त्या पर्वताचेर आसुल्लो. ओके 9 देन 18 हांव वाचता. उपरांत हांव सर्वेस्परा मुखार सर पडलो. आतां कितें जालें गे म्हळ्यार उपरांतलें घटना घडटा. मोइजे 2 पटी 40 दीस आनी 40 राती देवाच्या सन्निधींत तो आसलो आमी पळयता. ओके सो हांगासर 18व्या वचनांत 18व्या आनी 19व्या वचनांत आमी अशें वाचता. उपरांत हांव सर्वेस्परा मुखार सर पडलो. कित्याक म्हळ्यार तांणी थंयसर ते सकयल येता आसतना देव ताका धाडटा. ते भांगराचें वासलू करतात आनी ताची पुजा करतात. आरोनी तातूंत वता. ओके नेक्स्ट इन कमांड म्हणले बरी तो आसलो. पूण तस्सू असलें एक व्हड पातकांत देवाच्या लोकांक वचोंक कारण जाता. ताणें ताका 17 सांगेती ताणें मुखार लिडर जावन ताणें रावया तें देवा खातीर. आमी रावता ओगी आमी प्रेशर येता आसतना लोकांचें प्रेशर येता आसतना सबार लोक आमकां सांगता आसतना अशें करीजे तुवें तशें करीजे आमी देवा खातीर रावता ओगी. तें रावचे खातीर आमकां गरज आसा थोडे फावटी आमी ताचें सांगता वेळ करचो ताचो ताळो आयकुचो. आमकांच तरबेत करचें ताचो ताळो आयकूंक ताची खुशी जाणा जावंक. आनी हांगासर तांणी तशें केल्लें त्या दळा. ओके वर्स 18 आमी पळयता देव ताका परत थंयसर आपयता आनी आपयलें त्या दळा थंयसर. उपरांत हांव सर्वेस्परा मुखार सर पडलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताका पसंद न्हय आसलेलें करून तुमी पाताक केलें आनी अशें ताका राग हाडयलो देखून हांव पयलींचे परीस 40 दीस आनी 40 राती अनुदाक घेनासतना रावलो. कित्याक तुमचे विरोध सर्वेस्पराचो राग पळोवन म्हाका भिरांत दिसली. तो इतलो कठीण आसलो की तुमचो तो नाश करतो. पूण सर्वेस्परान परतून म्हजें मागणें आयकलें. पयले फावटी ताणें मागलें देवान ताचें मागणें आयकलें. ताची काकूळट ताणें लोकांचेर दाखयली. ओके तें आमी पळयता. परत्यान देवा कडेन उपास मागणें 40 दीस 40 राती पयलींचे बरीच तो थंयसर अनुदाक पडनासतना देवा मुखार तो रावता. थंय देव ताका परतून उपास दिता उपादेश दिता आनी लोकां खातीर तो मागता आनी देवान ताचें मागणें आयकलें म्हणलें आमी पळयता. उपवास मागणें करून जाता आसतना एक्सोडस 34 वर्स 28 आमी वाचया. निर्गमन सो ग्रंथ.
34-28 वचन थंयसर आमी पळोवचें जाल्यार मोइजे 40 दीस आनी 40 राती कान आनी पिवन घेनासतना सर्वेस्परा सोबे रावलो. ताणें सोल्ल्याची उतरां म्हणजे 10 उपदेश फोळ्यांचेर बरोवन दवरली. 28 आमकां तें कळटा. चॅप्टर 34 सेकंड टायम ताणें रावचें तें आमी पळयता. दुसरी उदाहरणां आमी घेवचीं जाल्यार उपवास मागणें. ओके, देवा मुखार देवाचें मुखामळ सोदून, देवाची खुशी सोदून, देवाची मांडावळ सोदून, देवान आशिर्वाद करचें पळोवंक, देवा तावन एक व्हड अजाप जावचें पळोवंक हांगासर खालते जावन देवा मुखार ते रावतात. ओके, देवा मुखार रावतात. आमी रावता न्ही या आमी एक्सपेक्ट मात करता, आमी करता न्ही या हेरांच्या मागण्याचेर आमी रावता. हेरांनी आमच्या खातीर मागल्यार पुरो म्हणून सांगून आमी कितेंपणी करता न्ही. मस्त जाणां आसात, सभेंत आसात, आमच्या कुटुंबांनी आसात, मागणें करूंक सांगतात आमकां, पूण ती एक खाडी सयत हालयनात. ओके, सो आमचें मागणें, आमचें समर्पण, आमचें खालतेपण देवा मुखार खालती जावन, देवा म्हाका कुमक कर, देवा म्हाका साध्य कर, म्हाका असल्या स्थितींत उरोवंक तूं सोडनाका. हांवें तुका वेळ दिवना, हांवें तुका फावो तें स्थान दिवना म्हज्या जिवितांत, म्हज्या बिझनसांत हांवें तुका स्थान दिवना, म्हज्या कुटुंबांत तुका हांवें स्थान दिवना. पूण आज हांव तुजे मुखार येता आनी तुका उलो मारता, देवा म्हजी काकूळट कर, म्हाका तुजें मुखामळ दाखय, म्हाका तुज्या मुखामळाचो प्रकाश म्हजेर फांकासो कर. तुज्या विशयांत मस्तो हांव आयकते आसा. तूं वाट उगडसो म्हणून सांग, तूं अजापा करसो, बसावणे पाळसो म्हणून सांग. म्हाका हे तुका कळी, तुका पळोवंक जायचें, तुका भोगूंक जायचें, म्हाका हे तुजें मुखामळ दाखय. हांवें कंतार म्हज्या उपवास मागण्या वेळाचेर हांव सबारपटी म्हणचें आसलें, लॉर्ड गिव मी ऑल्सो स्प्रिंग्स ऑफ वॉटर. देवा म्हाकाय तें जिविताचें उदक तें पियोवंक तूं दी. ओके, एका लेखान ताणें दिलां. आय एम टॉकिंग अबावट समथींग मोर. आमी तें आयकत आसतना प्लीज डोंट कम टू कन्क्लुजन्स. थोड्यांक आमकां गोत्ता थोड्यांक गोत्ता आशिल्ल्यांक आमी त्याच मापान तें मेजता. देवाचो आत्मो आमकां कितें सांगता तें आमी आयकोवया. ओके, सो हांवें म्हजे थंय हांवें मागता आसतना वॉट आय मेंट, इट वॉज नॉट दॅट जस्ट तें उदक सालवासाचें उदक तुवें दिलां. येस, आय एम टॉकिंग अबावट मच मोर वॉट यू गेव. म्हजे प्रत्येक तरान म्हजे कडेन 2 एग्जाम्पल देवा मुखार हांव व्हरनासलो, प्रत्येक परतून जॉन जी लेक म्हणल्यार एका देवाच्या सेवकान, आनी चार्ल्स फिन्नी ताच्या जिवितांत तांणी कितें पियेल्लें तें म्हाका जायचें. पयल्या सभेंत तुवें कितें पियोवंक दिलें तें म्हाका जायचें. म्हाका दुसऱ्यांनी पुरा सांगून तें म्हणचें तसलें न्ही. तांकां चार्ल्स फिन्नीचो अनुभव जावना, ऑफकोर्स म्हाका जावना. ओके, हांवें देखून विचारचें. जॉन जी लेकाक कितें बगलें तें तांकां अनुभव जावना. त्या पयल्या सभेंतल्या सबारांनी कितें बगलें, पेद्रून ह्या जुआवन म्हजे कडेन दुडू भांगार रुपें म्हजे कडेन ना, पूण म्हजे कडेन आसलें तें तुका दिता म्हूण सांगचें तसलें तांणी बगोवना. बगना जाल्यार इल्लेशें अनुभव केला. हांवें तशेंच इल्लेशें अनुभव केला. देखून म्हाका वेन आय से कितें लॉर्ड गिव मी ऑल्सो स्प्रिंग्स ऑफ वॉटर, तें वाळोवन वेचें, भितर तावन वाळोवन वेचें. फकत सांगूंक न्ही, बगार अनुभवान तें वाळोवन वेचें. तसलें म्हाका जाय जाय. परच्या आयतारा भुरग्यां खातीर मागणें करता आसतना म्हाका उडास आयलो तें मलेशियांत हांवें कितें पळयल्लें, न्यूझिलंडांत हांवें कितें पळयल्लें. भुरग्यांक देवान आपडचें तसलें. सो आमी इल्लेशें पळोवन आमी तातूंत तृप्ती जावन रावंक न्ही देवान आपयलां. आशेतल्यांक, भुकेल्ल्यांक, तानेल्ल्यांक देवा कडेन वर्ती भांडारां आसात, वर्तें खजन आसा, वर्ती न्हंय आसा, देवाच्या आत्म्याची न्हंय आमी वाचता. ती न्हंय कित्याक आमी विसरता. आमकां इल्लेशें मेळिल्लें क्षण आमी आमचे कडेन पुरो आसा म्हणलें बरें, कित्याक आमी उलयता, कित्याक आमी करता. कोणी
हे कोणाय की सकला घालच्या खातीर न्ही, काळीज मोडच्या खातीर देवा म्हाका, देवा आमकांय पळोवंक साध्य कर. तुज्या सभेक तूं पळय, आमकां तूं पळय. आमी आशेतां, चड आमी आशेतां. आमचे मदें तुवें वर्तें काम करचें आमकां पळोवंक जाय, आमच्या शहराचेर प्रभाव घालचो पळोवंक जाय. आमची सभा तुज्या खातीर उठोन परजळची जाय. आमच्या सेवे मुखांत रत्मे बचाव जाय. आमच्या सेवे मुखांत, आमच्या जिविता मुखांत दुसऱ्यांक ते कन्विक्शन येवंक जाय. फिन्नीच्या जिवितांत फिन्नी तो वचोन वेता आसतना कित्याक हांवें आमचें सांगचें, कित्याक म्हळ्यार ते राखून रावले, कलते जाले, राखून रावले, मेळटा म्हणसर, आनी ते गेले. उपरांत ते येता आसतना ते खंयसर गेले गी. कोण हांवें आतां फिन्नी विशयांत उलोवचें ते न्ही, तो खंयसर गेलो गी. थंयसर गांव तांतलो लोक सगळो त्या पवित्र देवाच्या ताच्या प्रभावान तो आयलो. पातकांचें तांकां कळ्ळें, आमी पातकी म्हूण सांगून देवा तावन आमी पयस सावन देवाक लागीं सरा जाय, आमी रडा जाय, पाताक आमच्या जिणी बदली जाय म्हणलें. आनी तें जावंक थंयसर सुरू जालें. सो देवाचें मुखामळ आशें म्हणून देवा तावन घेतलें तांणी, आनी तांचे वरवीं जिवीत तांचें बदल्लें आनी दुसऱ्यांचेर प्रभाव घालूंक तें सगळें. जॉन जी लेक विशांत, जॉन जी लेक म्हणल्यार एक संगत सांगता हाचे विशयांत, 2 संगती. एक तो सांगता, ताका पवित्र आत्म्यान बरयलें जाल्यार तो म्हणटा, म्हाका देवान मोगान असो बरलो, म्हाका पातक्यांक हांव वेंगता आसतना तांकां देवाच्या मोगाचो अनुभव जालो, आनी ते देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक साद जाले त्या मोगा वरवीं. देवाचो मोग म्हाका असो बरलो गी. आनी एकल्याक ताचे ल्हानशी संगत देवाच्या विशयांत आसता आसतनाय ताका निराशा जायनातले बरी. बगार ताका आणकी चड देवाच्या त्या मोगाच्या त्या एका गुंडाये पर्यंत लोटूंक व्हरूंक तसलें एक म्हजें थंय भावन आयलें. ताका देवा थंय आणकी चड वाडोवंक, देवाच्या त्या मोगाच्या त्या गुंडायेन ताका लोटूंक तसलें एक देवाच्या आत्म्यांत द बॅप्टिजम ऑफ लव ही सेस पळय म्हणटा, त्या मोगांत म्हाका बाप्तिस्म जालो. आमी बाप्तिस्म म्हणटा आसतना तातूंत बुडोवन काडचें म्हणटा, तसल्या एका बुडोवन काडचें, तसल्या मोगान ताणें म्हाका बुडोवन काडलो. दुसरी संगत तें जाल्या उपरांत ताच्या जिवितांत असलीं अद्भुतां जावंक सुरू जालीं. तो आफ्रिकांत आसता आसतना थंयसर एक मारेकार पिडा थंयसर आसता आसतना तरी एकलो ताका जागृत रावंक सांगतले. पूण तो तांकां कळचे खातीर हांव कोणाची सेवा करता, तो देव कितलो महान आनी ताची सकत म्हाका राखता म्हज्या जागृतकाये वरवीं न्ही. तशें परतून अशें सांगता आसतना आमी जागृतकाय सांडून आमकां जाय जाल्ले बरी कालय करयेत त्या अर्थार सांगचें न्ही. पूण ताच्या जिवितांत पवित्र ताका बरयलें तेन्ना कितें जालें म्हूण ताच्या हाताचेर तो त्या पिड्यांत आशिल्ल्या लोकांक त्या गायांतलो पू ताच्या हातार घालून त्या मायक्रोस्कोपा मुखांत तांतूं चॅक करता आसतना तांकां दिसून आयलें ते पू घाल्ले ते क्षण तांतले आसले ते जर्म्स ते पिडा हाडचेच आसले, ती क्रिमी या वॉटेवर ते हाडचे ते क्रिमी ते ताच्या हाताक लागले तक्षण थंयसर मरण पडचें तांकां दिसलें. सो देवाचें मुखामळ सोदून देवा तावन घेवचें तसली सकत त्या पयल्या सभेंत आशिल्ली सकत ती मेळच्या खातीर हे पुरा राखून रावले देवाचे सेवक मस्तूसा. ओके, सो ते राखून रावले आनी तांकां तें मेळ्ळें. सो आमचे थंय तसली एक बूक आसा की ह्या आमकां एका घडये तें हें बरें आसा, हें जाय जें आमकां जाय जें, पूण तें जावचे खातीर आमी कसलें म्हणी मोल आमी बांदिना, उपास मागण्यांत रावना, तसलें न्ही. पूण हांगासर आमी पळयता कितें तांकां ती बूक आसली, कितें देवाचें मुखामळ सोदचे खातीर. ओके, तर नेक्स्ट एग्जाम्पल आनी एका रितीचें आमी एग्जाम्पल पळयता आनी तें हन्नाचें आमकां हन्नाच्या जिविता विशयांत कळीत आसा. ओके, फर्स्ट सॅम्युएलांत थंयसर
सगळे वाचूंक आमी येचे नाका पूण आमी सबारपोटी ते वाचलां ते कितें कितें करता तिका कान रुसना तिका ती सगळो सांगता तूं उठ तूं जेव म्हूण सांगून तूं काल्याक दुकांत आसाय पूण तिचें थंय तें तसलें एक काळीज तिचें बेसन जाल्लें तिका कितें जाय आसलें की तें मेळच्या खातीर ती देवा मुखार ती वचून मागणें करता येयली पळयता ताका आनी तो चिंता ही पियोन बेबदी जाल्या आनी ती असलें पुरा पिशेपण करता म्हूण सांगून तसलें एका आटे विट्यांनी ती मागता देवा मुखार उपवास करून मागता उपवास करून मागता आनी देवा कडेन ती उलयता सांगता देवा म्हाका एक पूत दिशी जाल्यार त्या पुताक तुज्या सेवेक हांव पाटी दिते सो उपवास आनी मागणें देवाक तें कशें मेसवलें देवान ताचें मागणें आयकलें तिका सामुएलाक दिलें एक देवाक गरज आसली एक त्या इस्रायल लोक सकलो त्या येलीच्या त्या वेळाचेर ताचें पूत देवातान पयस वचोन तें सकड कितें पुरा पातकांत तें आसलें तें प्रद्वार ते करताले हर एक करताले सॅक्रिफीस देवाक म्हूण हाडलो सॅक्रिफीस तातूंत बरें आसलें तें सोडून काडटाले असल्या सिच्युएशनार आसता आसतना देव सोदतालो त्या लोकांक फाटी हाडचे खातीर आनी त्याच वेळाचेर हे असले एका मागण्यांत असल्या एका उपवासाच्या मागण्यांत असल्या एका सॅक्रिफिसाच्या मागण्यांत असल्या एका समर्पणाच्या मागण्यांत एक स्त्री थंयसर देवा मुखार आयिल्ले ते दळा देवाचें येवजन आनी त्या स्त्रियेचे ती आशा अत्रेक ते सांगाता मेळ्ळें आनी देवान तिचें मागणें आयकल्लें आमी पळयता ओके दानियेलाच्या ग्रंथांत 9 अध्याय 3 दानियेलाचें उदाहरण आमी पळोवचें जाल्यार मोर्देकानी एस्तराचें येदोळूच आमी पळयलें ओके कितें जालें मोर्देकाय आनी एस्तराच्या जिवितांत हें हामान विशयांत वदोळूच आमी ध्यान केलें 4थ्या अध्यायांत आमी पळयता हें सकड एस्तराच्या बुकांत 4थ्या अध्यायांत आमी पळयता हें सकड 1-3 मागीर 16वें वचन कितें तें उपवास करन राया मुखार कोणेंच वचोंक राया मुखार कोणेंय आज्ञा नासतना वचोंक नासलें पूण तें उपवास केल्ले वरवीं थंयसर ती वेता धैर्यान वेता आनी राय तिका स्वागत करता रायान स्वागत करना जाल्यार तो भांगराचो तो एक राजदंडा म्हणटा गोल्डन सेप्टर तो कोण येता की तांचे मुखार ताणें तो विस्तार धरनातल्यार तांकां मरणाची शिक्षा जाताली हांगासर उपवास मागणें करन ती येता थंयसर उपवास मागणें कित्याक हें सकड हें सवाल विचारून आमी मुखार वता सो हातूंत आमकां कितें सत पळयतात म्हूण दाखोवन दिता ओके आमकां सबारपोटी समजना मस्त सांगती आमी समजना आमकां समजनातले तक्षण उपवास मागण्याची गरज ना म्हणून न्ही आमकां सबार सांगती समजना सो देखून आमच्या समजणेन आमी ते विवर्सून सांगता कितें सांगता उपास मागणें केल्ले वरवीं न्ही तें उपास मागणें करनात म्हळ्यार आमचो एका लेखान म्हणचें जावयात आमी उपास मागणें करनातल्यार देव करता म्हणलें सो बट एवरीवेर असलें पुरा संगती घडच्यो उपास मागणें केल्ल्या त्या दळा ते जाता सो वी डोंट अंडरस्टँड वॉट इज द कनेक्शन सबारपोटी ताचो अर्थ तें करनातले वरवीं जाता म्हण न्ही देवान तें निर्मिलां जाल्यार देवाची वाट आमकां समजनातल्यार त्या रितीन आमी गेल्ले त्या दळा मात्र संगती घडटात ओके सो वी आमी समज जाय देवाचें ते योजना प्रमाणे सो उपरांत आमी पळयता दुस्मानाचे सक्कड योजन तें तिरस्कार जावचें राया मुखार वता आसतना राय सांगता एस्तर राणये कितें जाय तुका तुजी आशा कितें यू आस्क एंड म्हज्या राजाचे अर्दे राज म्हूण आसत सगळे अर्द ते सगळें तुका तें इसारशी जाल्यार हांव तें दितां सी फास्टींग एंड प्रेयर डीड मिरेकल्स वंडर्स
आमी दानियेलाच्या विशयांत पळोवचें जाल्यार 9व्या अध्यायांत 3ऱ्या चॅप्टर 9 डॅनियल चॅप्टर 9 वर्स 3. उपरांत हांवें सरस्पराचेर नदर घाली आनी उपास करून गुणये वस्त्र न्हेसून आनी आंगार गोबोर घालून हांवें ताचे कडेन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो. ताणें केल्ले मागणें थंयसर दानियेलान आनी उपरांत आमकां कितें सकलें घडलें म्हणल्यार आमी पळयता. जेरेमाया प्रवादीन सांगल्लें तें उतार तें नीज जावचे खातीर एक्सायला तावन तांकां बंदीवान जावन व्हेल्ल्या त्या जाग्यार तावन परत पाटी वेच्या खातीर त्या खातीर दानियल मागते आसा, उपवासांत रावन मागणें करते आसा आनी देव ताचें मागणें आयकता. आमी पळयता 21 दीस तो 21 दीस तो मागण्यांत रावता, उपवासांत रावता, मागण्यांत रावता आनी देव आंज बडयाक धाडटा. तुवें मागणें सुरू केल्ल्या त्या दिसाक देवान तुजें मागणें आयकलां म्हूण सांगता. पूण ते 21 दीस कित्याक उपवासांत मागण्यांत कित्याक म्हळ्यार थंयसर आत्मीक झूज तें आसा. आमी मागले तक्षण आमकां मेळटा म्हूण न्ही, आमी मागले तक्षण ताचें आन्सर येवन पावता म्हूण न्ही. मस्त थोडे फावटी आत्मीक रेल्मांत थंयसरय आडकळी आसात. थोडे फावटी आमचे थंय आडकळी आसात, आमच्या मोदेगांत आडकळी आसात, आमची तर्कां वितर्कां आसात, आमच्यो आलोचना आसात. हांगासरी झूज जाता, आत्मीक त्या वातावरणांत ती झूज जाता. सबार फावटी तें देव झुजता, आमकां न्ही तें झुजूंक. पूण हांगासर आसलें झूज आमी झुजोंक आसा मागण्यांत, थोडे फावटी उपवासांत रावून. जेजूचें उपवास मागणें त्या विशयांत आमी जाणा. सांत पावलाचें उपवास मागणें कितलें आसलें, तो कित्याक करतालो. कृपे विशयांत सद्द उलोवचो देवाचो सेवक, देवाचे कृपा विशयीच जाणा आशिल्लो सेवक, देवाच्या कृपे विशयांत परत परत आमकां शिकोवचो तो सेवक. तो उपवासांत तो आशिल्लो कित्या खातीर तर आज कित्याक आमी समजना उपवासाची गरज आसा, मागणे गरज आसा म्हूण सांगता. कित्याक आमी समजना. सांत पावलाच्या जिवितांत हांव थोडी उतरां आमी पळोवया. धर्मसाची कृत्यां 9वो अध्याय 7वें वचन. थंयसर ताका स्वामी दिश्टेक पडटा, जेजू दिश्टेक पडटा. थंयसर आमी पळयता 7वें वचनांत. ताचे बराबर पयन करतले तटक जाले आनी उतार सुटनासतना उबे आसले. ओके 9:7-9:9 ते पयल्या वचनांत हांव ताका जाल्लें तें दर्शन आमी पळयता. धर्मीक शेवटूंच्या विशयांत पळयता. ताणें सोम्या कडेन विचारचें आमी पळयता. तरी एक जेजू म्हूण ताका कळटा. तो जेजू ताका आपडटा. ताका कुड्डो ताच्या त्या परजळान तो कुड्डो जाता. पूण भितरल्या मनशांत हांव कितें ताका ताचें न्ही तें नवी दिश्ट ताका मेळटा. भायली दिश्ट तशीच उरता. आनी उपरांत तो वेता थंय सोम्याच्या त्या फर्माणाकाल तो सांगता आतां उठ आनी शहराक वच, तुवें कितें करी जाय तें थंय तुका सांगतलें. ओके तें सांगता. 9व्या वचनांत आमी पळयता 9वो अध्याय 9वें वचन. 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जालें आनी ताणें अनुदाक आपडलें ना. ओके अनुदाक ताणें आपडलें ना. फास्टिंगांत ताची जिणी आराम जाता. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 वर्स 5 आमी पळयता. कोरिंथकारांक दुसरें पत्र 6वो अध्याय 5वें वचन आनी उपरांत 11वो अध्याय 27वें वचन.
उतरां आमी पळोवया. जस्ट हे समजोवच्या खातीर कित्याक उपवास तांणी केलो, आमी आरंभ केले. वी फॉलो द एग्जाम्पल ऑफ मेनी अदर्स हू फास्टेड एंड प्रेड. सो देखून तांच्या जिवितांत तांणी उपवास आनी मागणें केल्ले वरवीं देवाचें दर्शन ताका जालें, देवाची महिमा तांणी पळयली, देवा सांगाता एनकावंटर तांचे ते जालें आनी तेचो एनकावंटर ते दुसऱ्यांक दी लागले. सो हांगासर एकलो आसा हांगा, ताका जाल्लो तो ते एनकावंटर दुसऱ्यांच्या जिवितांत हाडसोत आसलो. ओके, 2 Corinthians chapter 6 verse 5. तो ताचेच विशांत तो सांगता ताणें कितें पुरा खंयच्यान तो पाशार जालो आनी पुरा म्हणून. गरजांमध्ये, अडचणेमध्ये, जर्मनाचे मार करतना, बंदेंत लोळोन आसतना आनी उसंबळायामध्ये पुरासण्यान सोलवतना, न्हीद करतना वा उपास काडटना आमी देवाचे सेवक म्हणून दाखोवन दिता. ओके, कोंकणीच्या तर्जुम्या प्रमाणें हांवें वेचन जाल्यार आमी देवाचे सेवक म्हणून दाखोवन दिवचे संगती म्हणून सांगता. तो उपवासांत तो रावतालो. ओके, उपवासांत तो रावता थंयसर. उपवास ताका गरज म्हणून ताका भोगलें. सो 11:27 आमी पळोवचें जाल्यार. ओके, थंयसर आसले मात्र हांव उलोवंक येता, सडीत उलोवंक हांव वचना. ताची जिणेंत तें सड्ड जाल्लें आमी पळयता. 11:27. वावटी बरीत वावर करून कितल्योश्यो राती न्हीद कळून बुकेन आनी ताणेन सबार उपास काडून हिंव तोडून पांगड नासतना उक्तो पडून हांव जायतो कश्टला. ह्या आनी हेर कश्टां शिवाय म्हाका आसा दिसपड तो भार, म्हणजे समेस्त पवित्र सभांचो हुस्को. त्या बर्डना निमती, त्या उपवासा निमती, तो मागण्यांत रावल्ले निमती, देवाचो ताळो आयकोंक, तो देवाचें मार्गदर्शन घेवंक, देवाचें लिडींग घेवंक, पवित्र आत्म्याचें लिडींग घेवंक, पवित्र आत्म्या सांगता तसले एका एकवटांत रावंक ताका साद जाली. ओके, हें आमी पळयता. उपवास मागणें देवाचें योजन जावन आसा. आनी तें योजन बदलोवंक ना, आतांय तें आसा. त्या खातीर उपवास मागणें तांकां गरज आसलें जाल्यार तें आमकांय गरज म्हणल्यार आमी समजूंक जाय. रीस हावेल्स म्हणून एक नांव आमी थोड्यांनी आयकलां जावंक. हांवें तो विडियो घाल्लो आदले फावटी पळयल्लो जाल्यार ताचे विशयान तुमकां कळीत जाता. कोणें आयकलां तांकां ताचे विशयान कळीत आसा. सो रीस हावेल्स म्हणलो एक इंटरसेसर, एक विज्ञापन मागणें करचो, देवा मुखार मध्यस्थपणाचें मागणें करचो. आनी ताच्या मागण्या मुखांत देवान कितें पुरा केलें आनी कसलें मोल ताणें बांदलें ताच्या विशयान फायंड आवट केल्यार आमकां कळटा. कसलें मोल ताणें बांदिचें पडलें, खंयच्या सकट संकश्टांनी तो गेलो आनी दुसऱ्यांक तो ते मागणें शिकय लागलो. आनी त्या मागण्या वरवीं हिटलर ताका थंयसर कितें युरोपांत सगळें पुरा स्वाधीन करूंक ताका जालें ना. तो सोलवलो. रशिया वचूंक जावना ताका, इंग्लंडांत प्रवेश घेवंक जावना, अमेरिका कडेन सोलोवचें पडलें. ओके, सगळ्यांक. पूण ह्या सगळ्याक एक व्यक्ती कोण रीस हावेल्स म्हणलो आनी ताचे सांगाता त्या बायबल कॉलेजींत आसले ते तरणाटे शिकोवंक आयिल्ले ते थंयसर मागणें करनासले. तो क्रेडीट घेना, पूण ताच्या मागण्या वरवीं ते देवान थंयसर एक व्हडलें काम केल्लें आमी पळयता. उपवास मागण्या मुखांत एवँजलिस्ट एलन म्हणल्या विशयांत हांवें एकटी सांगलां. ओके, ताच्या बुका विशयांत ताणें बरयल्ल्या बुका विशयांत उपवास मागण्यांत तो रावल्ल्या विशयांत तो सुवार्ता दिता आसतना तोवळ अप्रूप खंयसरी एक अजापां घडटाली, पिडा गूण जाताल्यो म्हणून सांगता. आनी
तो असल्या एका बर्डनान तो भरता की तो देवा तुजी ती सकत त्या पयले सभेंत कशें घडटाली गे तसं लिखता. आज कित्याक थंय पळोवंक मेळना आनी तें मेळचे खातीर म्हाका तुजे सांगाता वेट करसूंक जाय तुजे तावन घेवच्याक म्हाका तूं तयार कर तो सांगता आनी तो थंयसर रावता. सबार फावटी प्रयत्न करता सुलवता आनी आखरेक एका वेळाचेर तो रावता वचोन आनी उपवास मागण्यांत रावता. देवा सांगता ताका मुखामुखी तो एक अनुभव जाता म्हणसर तो रावता. सो ताणें एक बूक बरयला द प्रायज ऑफ गॉड्स मिरेकल वर्कींग पॉवर. कोणाक वाचूंक जाय जाल्यार म्हाका सांगेत. ते ऑडियो आसा PDF आसा म्हजे कडेन कोणाक जाय जाल्यार जस्ट घेवच्या खातीर न्ही कोण वाचतात कोण आयकतात कोण त्या विशयान मागतात तांचे खातीर. सो तातूंत तो हें सगळें सांगता आनी ताचे उपरांत कसली पुरा अजापां जाली. एक तें अजाप जाल्लें त्या एका भुरग्या विशयांत ती टेस्टिमनी हांवें सांगिल्ली त्या बुकांत हांव ती सांगिल्ली उडास आसून मुरटेल्ले हात एक ल्हान भुरगो दोळे नातुल्लो जीब भायर देंवन आसुल्लो. तसल्याक तो सगळ्या मुखार त्या क्रुसेडांत तो ताका घेता स्टेजीचेर तो घेता आनी मागणें करता रडोवन तो मागणें करता. देवाचें एक वर्तें कंपॅशन देवाचें एक कनवळें तें एक दया ताका भरता आनी तो मागणें करता आसतना एकच वरा थंयसर दोळे नातले कडेन दोळे येतात. ते मुरटेल्ले हात ते नीट जातात. हात पांय ते नीट जातात. एक सगळ्या भलायकेन आसुल्लो एक भुरगो थंयसर देवाच्या अजापा वरवीं तो बदलोवन येता. ताची जीब सारकी जाता हर एक सारकें जाता आनी तो उलोवंक सुरू जाता एका त्या मागण्याच्या वेळार. नॉट ए ग्रॅज्युअल मिरेकल इमिडिएट मिरेकल तसली सबार संगती थंय जातात. कित्याक तो ते मोल बांदूंक थंयसर रावलो. आमकां सबार फावटी आमी हें आयकता मात्र बट वी रीड आमी आयकता वाचता बरें म्हणून चिंतता एका घडये इमोशनल जाता पूण आमी हें जाणा जावनी आमी तांणी केल्लें तशें आमी करूंक फुडें सरना. आमकां जायना म्हणून आमी चिंतता. येस मस्त जाणांक जायना जावंक आमकां त्या तसल्या सेवेक आपोवना म्हणून आमी चिंतता जावंक. वील समबडी पे द प्रायस आमच्या ह्या काळार कोण पुणी तशें करतीत गी. इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 62 6 आनी 7 आमी पळयता. सबार फावटी आमी मागणे झुजारी म्हणटा आसतना आमी ते कोट करता. मागण्याक आपयल्ले म्हणटा आसतना आमी कोट करता सांगता देवान सांगचें तें इस्रायल लोकांक तुज्या पागोराचेर हांवें पाऱ्यागाराक दवरल्यात. ते विराम घेवचे नात आनी म्हाकाय विराम घेवंक ते सोडचे नात. जेरुजलेमा हांवें तुज्या पागोरांचेर पाऱ्यागारांक दवरल्यात. दीस रात ते वोगे रावचे नात. तुमी सोरस्पराक सियनाचो उगडास धरूंक लायतले न्हू. तुमकां विशय आसचो नाका. ताणें जेरुजलेमाचें पुनर्निर्माण करीसर आनी आख्खे पृथ्वीचेर तिका किर्तिवंत करीसर ताकाय विशय घेवंक दिनाका. ते आमी करता कितें आमी करता आमी म्हणटा तें आतां हांव ताच्या विशयान उल्लेख करते आसा. कितलें हांव करता कितलें आमी करता आयकल्लें तें आमच्या मागण्याच्या वेळाचेर ह्या मागणें लीड करता आसतना आमी तें कोट करता. पूण आमचें जिवितांत तें नीज गी कितलें नीज तें एक इमोशनल बिल्डअप करचे खातीर आमी तें कोट करता जावंक ह्या प्रेयर लीड करचे खातीर करता जावंक. पूण नीज अशें आमचें जिवीत आसा गी. सो उपवास मागणें कित्या खातीर म्हणलें आमी समजता वांतू हांगासर आसा. तें करीत देवान करता म्हण आसत आमी विशय घेनासतना ताकाय विशय घेवंक सोडनासतना देवान करता आसत तें आमी मागण्यांत रावचें उपवासांत रावचें सॅक्रिफायस करूं. कितलीं जाणां आमी तयार आसा आमचेच कडेन आमी विचारया कितलें हांव तयार आसा
म्हाका सांगेत ह्या विशयान सकट तयार कर न्ही सकट सांगेत आजकाल समस्या कितें म्हणून आमी सगळ्यांक जाणा आसा आमी वाचता आमी संदेश दिता आमी दुसऱ्यांक सांगता पूण सांगतलेय आनी आयकतलेय मस्त आमी सुकोन पडटा मस्त मस्त सुकोन पडटा आमी कितें तें सांगता तें आमी करच्यांत आमी सुकोन पडटा आयकतले आमी आयकून रावता पूण करच्यांत तें सुकोन पडटा पूण हे हांगासर आमी उदाहरणां पळयल्ले ते सुकोन पडोंक ना तें जाता म्हणसर ते रावले थंयसर तांणी पळयलें मोइजे रावलो दानियल रावलो नेहमाय रावलो एजरा रावलो मोर्देकाय रावलो एस्तर रावले अन्ना रावली निमाणे जाकोब रावलो जाकोबान काले म्हणे जेनेसीस 32:26 आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथांत 32:26 आमी पळयता थंयसर तो त्या देवान धाडलेल्या त्या आंजा सांगता थंयसर झगडून आसता आसतना जबेत देवूच थंयसर त्या जाग्याचेर आसुल्लो म्हूण आमी पळयता देवाक हांवें पळयलो म्हूण सांगता तो देवा कडेन तो झुजलो म्हूण देव सांगता तूं मनशा कडेन झुजलोय देवा कडेन झुजलोय आनी तुका जीक मेळ्ळी म्हूण सांगता सो केदाळा जीक मेळ्ळी केदाळा देवा कडेन तो चलवलो निजायकी चलवलो देवान ताका आपडलें पूण तरी आपड न्हू ताका ताणें जियोवची रीत ताणें बदलिली ताणें चलची रीत बदलिली ताचें काळीज बदलिलें ताचें नांव बदलिलें ओके भितर एक बदलावन हाडून ताचें नांव ताणें बदलिलें पूण ताका ताणें सोडलें ना वचोंक सोडलें ना 26 ते उतरान तो सांगता हाळे दीस उजवाडते आसा म्हाका वचोंक सोडूं म्हूण सांगून जाकोबाचेर जैत व्हरूंक आपणाच्यान जायना तें पळोवन ताणें ताच्या पेंगटाक एक मार दिलो आनी ताच्या पेंगटाची केळ सुकली आनी त्या मनशान म्हळें आतां म्हाका वचोंक सोड दीस उदेंवन आयलो पूण जाकोबान जाप दिली तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्या शिवाय हांव तुका वचोंक सोडचो ना तुजें नांव कितें विचारलें त्या मनशान जाकोब ताणें म्हळें त्या मनशान म्हळें ह्या फुडां तुजें नांव जाकोब न्हय बगार इज्रायल कित्याक देवा लागीं आनी मनशा लागीं तूं झुजलाय आनी जैतवंत जालाय जैतवंत केदाळा जालो केदाळा तो देवाक ताणें आपणूक सोडलें ताचो स्वभाव बदलूंक सोडलो ताचें नांव तें नीज नांव देवा मुखार सांगता आसतना आनी ताचें तें आशिर्वाद ताणें पयले फावटी घेतिल्लें बापायता इजाकाता तें सोंपपणी ताणें घेतलें तें सकट भोगता आसतलें जाकोबाक सांगता आसतना तें उडासाक तो हाडटा म्हाका पयल्या त्या पुताक मेळचें तें आशिर्वाद खंडीत मेळना तें पूण तें दगलबाज कर हांवें तें घेतलां पूण म्हाका तुजें आशिर्वाद जायजें आतां तुजें आशिर्वाद जायजें म्हाका मोसान घेतलें तें आशिर्वादाच्या की चड म्हाका तुजें आशिर्वाद नीज आशिर्वाद जायजें देवा आनी थंयसर तें तो सांगता आमी मोस कर्ण कालें घेतलां कोण आयता आमच्या मलगड्यांत हांव मोस कर आमकां ना जाल्यार तशें करनातलें जाल्यार आमकां मेळटें ना आमकां गुर्तू ना ओके सो आज हे स्टडी करता आसतना आय डोंट नो वाय आय एम सेयींग दीस म्हजो उद्देश ना तो तशें कितें आसलें वरवीं आमच्या जिवितांत कस्ट या कितेंय आसा गी देवाक घट्ट धरया आनी सांगया देवा मोसत हांव आयिल्ले आशिर्वाद म्हाका नाका आज तूं म्हाका आशिर्वाद दी म्हजी चूक जाल्यार जाकोब नांवाचें अर्थ कितें मोस करतलो वंचन करतलो वंचक देवा तसले आशिर्वाद म्हाका नाका हांवें घेतला जाल्यार म्हाका तूं बक्षी म्हजे वरवीं आतां कांय करूंक जायना पूण तूं म्हाका सारकें कर म्हजी वाट सारकी कर म्हजें जिवीत सारकें कर म्हजें आशिर्वाद नीज कर बरें कर पवित्र कर तुजें तावन येवचें तसलें जावं दी नव्यान म्हाका आशिर्वाद कर ओके सो उपवास मागणें सो आज मेनली आमी ह्या संगती विशयान सबार संगती हांगासर हांवें सांगले संगतींत आमी आटापिल्ले पळयता
सो आमी पळयता उपवास मागणे म्हळ्यार कितें एक देवाचो स्पर्शान पावन आमी बदलूंचें आनी आमी नीज आशिर्वाद दुसऱ्यांक जावचे खातीर एक समर्पण करचें देवाचें आपणणी घेवचें आमचें तें नातल्लें आमचें तें आमच्या स्वभावान नातल्लें देवाच्या स्वभावांत आसलें ताचें तावन तें घेवच्या खातीर त्या घेवच्या पोजिशनाक आमी येवच्या खातीर ओके उपवास मागणें दुसऱ्या कारणा खातीर न्ही देवाचो कितें म्हणटात इंग्लिशांत देर इज ए टर्म वीच से आर्म ट्विस्ट करूंक न्ही देवा तावन फोर्स करून घेवंक न्ही बगार आमी देवाची खुशी कितें आसा गे ती आमचें तें जावच्या खातीर आमकां तयार करचें आमचो स्वभाव बदलता फास्टींग आनी प्रेयर आमचो स्वभाव बदलता देव बदलता आमी त्या जाग्याक येवन पावता देवा तावन घेवच्या खातीर देव आमकां मस्त संगती दाखोवन दिता फास्टींग प्रेयरान फास्टींग त्या उपवास मागणें आमी करता आसतना आमकां सारकें तो करता आमकां लागीं तो व्हरता ओके सबार पोटी आमी देवाक अशें आज जाल्यार आमी शिकल्ल्यात आनी एक संगत सांगून हांव आज मोग दिता आनी कंटिन्यू करन नॅक्स्ट विकांत नॅक्स्ट हप्त्यांत नॅक्स्ट स्टडींत हांव तें मोग दोन सोडटा सो वी वॉन्ट टू सी वाय फास्टींग वी वॉन्ट टू सी ए ब्रेक थ्रू इन अ सिच्युएशन बट वी डू नॉट नो वॉट टू डू आमकां एक आमच्या त्या सिच्युएशनांत सन्निवेशांत समस्यांत एक परिहार जाय एक सफलता आमकां पळोवंक जाय आमकां एक सुटका पळोवंक जाय एक ब्रेक थ्रू पळोवंक जाय ब्रेक थ्रू म्हळ्यार कितें सफलता येदोळ म्हणसर जाय नासलें दिसलें सोलवणूच वेता हांव पूण ती सोलवणी आसली जीक जावन बदलूंक जाय ओके माउंटन ऑफ टेस्टिंग वी वॉन्ट दॅट टू बी चेंज इन टू द माउंटन ऑफ प्रोविजन एंड विक्ट्री गॉड्स प्रेझन्स गॉड्स एनकावंटर हियरिंग गॉड्स वॉयस अब्राहमाक जाल्लें बरें ओके सो आमकां ब्रेक थ्रू जायचे आमच्या सिच्युएशनांत आमी मस्त प्रयत्न करता जावं पूण तें देवाचें प्रयत्न देवाची खुशी आमी जाणा जावचे खातीर देवा तुजें येवजन कितें म्हाका ब्रेक थ्रू दिवचें तसलें तुजें येवजन कशें हांव सबारा कडेन विचारलो ताचे कडेन विचारलें हाचे कडेन विचारलें पास्टरा कडेन गेलो प्रॉफेटा कडसून गेलो प्रॉफेटांनी सांगलें तो एक सांगता वो एक सांगता वो एक सांगता तो एक सांगता पूण तुजी आलोचन कितें सोम्या तूं कितें सांगताय तुजी खुशी कितें देवा कडेन आमच्या सिच्युएशनाक आमच्या समस्याक आमच्या त्या हर एका संगतीक देवा कडेन जाप आसा सारकी आसा ताचे कडेन आनी ताचें जावन आमी आयकून जाल्यार आमी थंय दावाचें म्हणना हांगा दावाचें म्हणना आमी ताचे कडसून येत ताचे कडेन विचारयत देवा कित्याक हें सकट घडटा म्हाका कळीत ना पूण हांव तुजे सशीन येता तुज्या पांयां तळा हांव येता हांव तुका वेळ दिनातलो पूण आतां हांव वेळ दिता तुका तुज्या पांयां तळा म्हाका बसूंक जाय तुजो ताळो म्हाका आयकूंक जाय तुजो स्पर्श म्हाका जाय सर्गार दिरवे पुंजावंक म्हाका जाय येदो नुसर संवसारांत पुंजायलें येदो नुसर संवसाराच्या रितीन हांवें चक्कड पळयलें पूण आतां तुज्या दृश्टीन तूं कितें सांगताय म्हज्या विशयान तूं कितें चिंताय तें म्हाका चड इम्पॉर्टंट तूं म्हाका कशें पळयता तुजी खुशी कितें म्हज्या जिवितांत तें म्हाका समजूंक जाय आनी तुज्या दृश्टीन खंयची ती सफलता आसा गी ती म्हाका जाय तुका मन वचत आसलें म्हजें जिवीत जावंक जाय देखून हांव तुजे सरशीन येता वाय फास्टींग एंड प्रेयर कित्याक म्हळ्यार देवा कडेन परिहार आसा म्हणून गोत्त आसा म्हाका पूण म्हज्या राटावळी निमती म्हज्या जबाबदारी निमती म्हज्या कामा निमती म्हाका दुसरे संगत्यो चड प्रमुख जाल्ले वरवीं म्हाका ताचें तावलें आयकूंक म्हाका वेळ ना हांव दुसऱ्या कडेन कितलेंय आलोचना विचारता पूण ताचे सरशीन येवंक म्हाका जायना आनी ताचे सरशीन बसोन म्हाका
तसो ताळो ताची खुशी समजोवची कशी म्हणलें कळीत ना. देखून पुरो हांवें शिकाचें न्ही, पुरो आयकचें न्ही. देखून दुसऱ्या कडेन आनी एकल्या कडेन विचारल्यार चड सुलाभ जाता. पास्टरा कडेन विचारया नाजाल्यार आनी एकलो लिडर आसा, आनी एक कोणी आसा, भाव आसा, भयण आसा, हळे होते एकलो मस्त दुसऱ्या तोंड आयकले प्रॉफिट खंय तो पुरो सांगता खंय दवे ताचे कशें या तसलें पुरो मस्त ह्या दिसांनी घडते आसा. आमकां दुसऱ्या तोंड आयकोंक वेळ आसा, ताचे कडेन विचारूंक, ताच्या पांया तळा बसोंक, मोरयेर बरो वांटो विंचलो म्हूण आमी म्हणटा मागणें करता, पूण आमकां बरो वांटो विंचूंक आमकां कळस आयकोंक कळस मागणें करतना कोट करता. पूण ताची खुशी कितें सोम्या, तुका कितें सांगूंक आसा ह्या विशयांत? फास्टींग प्रेयर इज टू वेट बिफोर हिम, गेट क्वायट एंड हियर हिम स्पीक. ओके, फास्टींग प्रेयर कित्याक? ताचे मुखार राखून रावचें म्हळ्यार बारीक कश्ट. फास्टींग प्रेयरांत राखून रावनातलें फास्टींग प्रेयर आसा जाल्यार तें प्रेयर ना. तें आखरेक तुजी तूं कशी करची, उपवास कर मागीर तुजी तूं कशी करची. जर हांव फास्टींग करता आनी म्हजी तूं कशी करता प्रेयर ना. नीज फास्टींग ताची कशी करची. ताणें काडून उडोवंक सांगचें तें पुरो काडून उडोवचें. ताणें कर म्हूण सांगचें तें करचें. ताणें बोगसूंक सांगतना बोगसूंचें. बोक्साने माग म्हणटाना बोक्साने मागचें. ताणें वच म्हणटाना वेचें. ताणें उलय म्हणटाना उलोवचें. ताणें वगेत बसू तुका सूख जाल्यार जावं पुरो, पूण तूं सोस तूं तशें म्हणटाना येस लॉर्ड तुजी खुशी जावं न्ही, हांव तें उडासान दवरना, हांव बक्षितां. तशें करचें फास्ट तुजी खुशी. सो वेट अपॉन हिम. तुजें उतार कितें सोम्या? वेट अपॉन हिम. हाबाकुकान म्हणलें बरी, दुसऱ्या अध्यायांत पयल्या वचनांत तो सांगता, आय विल वेट. तो म्हाका कितें सांगता म्हणलें आयकोवच्या खातीर हांव राखता. हांव म्हज्या पाऱ्याच्या बुरजाचेर उबो रावतलो, पागोराचेर हांव स्थान घेतलो आनी तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या ग्राण्याक म्हाका कसली जाप दिता तें पळोवंक हांव रावता. तें रावतां गे हांव. दॅट इज इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 40व्या अध्यायान 31व्या वचनांत परतून तेंच आमी रिसंटली आयकलें ताचे विशयान बायबल स्टडी. He who waits upon the Lord shall renew his strength. तर एकूच न्ही, he who waits upon the Lord. आमी म्हणटा आमच्याच विशयांत आमी ಓಡಿದರು ದಣಿಯನು ನಡೆದರು ಬಳಲನು ಕಾಲ तशें सकड आमी सांगता. धांवल्यार तो थकाना, चल्ल्यार तो धमाना, चलवना, गारुडा बरी तो उपता. आमी बारीक कुशेन तें सांगता. पूण तें सांगलें कोणा खातीर सांगलें? तें सोम्या मुखार कोण राखून रावता, सोम्याचेर कोण राखून रावता. हाबाकुकान सांगलें बरी, हांव थंय रावतां, थंय कावंट्यांत रावतां, हांव थंयसर पागोराचेर रावतां. तो म्हाका कितें सांगता म्हूण सांगून, म्हज्या ग्राण्याक कितें जाप दिता म्हूण सांगून. उपास मागणें फॉर दॅट, तें जावचे खातीर, ताचे मुखार राखून रावचे खातीर, ताचे ताणें सांगलें आयकोवच्या खातीर, ताची खुशी समजोवच्या खातीर. राखून राव. जेजून ताच्या शिसांक राखून रावच्या विशयान सांगलें जेरुजलेमांत. सबार जाणां म्हणटात आज विश्वासी म्हणटात, कित्याक म्हळ्यार थोडे प्रचारक म्हणटात, थोडे बोधक म्हणटात, आज राखून रावंक ना, राखून रावंक तांकां सांगिल्लें म्हूण सांग. जिवितांत पवित्र आत्म्याची सकत ना. पवित्र आत्म्याक येवंक आमी मागचें म्हणना. कित्याक तो आयला मस्त तसलें पुराय आयकोंक मेळटा. आमी थोडे फावटी चिंतेन आसता तेन्त पॅराटामरी तें सांगता, तुका मेळों ना जाल्यार तुवें राखून रावा जेत्त. तुका कितें जाय ताचे खातीर देवा मुखार राखून रावा जैत तुवें.
नाजाल्यार तुका मेळना थंय. तुवें ताणेवंक जाय जंय ताणेल्ल्यांक पिवंक मेळटा. इफ एनी वन इज थर्स्टी लेट हिम कम टू मी एंड ड्रिंक. तुवें येवंक आसा ताचे सडशीन येवंक आसा, ताचे सडशीन येवंक आसा, तुवें ताणेवंक आसा, तुवें राखून रावंक आसा, तो दिता म्हणून आसा. तुका तो तयार करूंक आसा. तूं तयार नाय जाल्यार तुजें थंय भितर बरयलें कस्ताळ तें काडून उडोवंक आसा. वेटिंग बिफोर इज फॉर गॉड टू वर्क इन यू, टू क्लेन्स यू, टू रिमूव एवरीथींग. तुजे ते उद्देश, तुजे ते इरादे ते पुरो नितळ करूंक आसा. ताणें बरोवंक योग्य जाल्लें आयदान ताच्या कृपेन ताच्या ताणें करच्याक तुवें सोडून दिवंक आसा. ओके, ऑफकोर्स तुज्या प्रयत्नान न्ही, पूण तुवें तुजे प्रयत्न आनी ताचे प्रयत्न ते सांगता मेळा जाय. तो विचारतना तुवें दिवंक जाय जंय, तुवें काल जाय जंय. सो देर इज ए वेटिंग. ओके, सो कोणीय तुका सांगतीत जाल्यार इट्स एब्सोल्युटली रॉंग. एखाद्या वेळा कोणी सांगतीत जाल्यार एकल्यान सांगलें तेन्ना रिपीट करता आमी कितें उलयता म्हणलें मस्त जाणांक कळीत. सो दीस पीपल वेटेड. एक बूक परतून आनी एक रेफर सांगता. ताचें म्हजे कडेन PDF कॉपी आसा. लिओनार्ड रेव्हनहिल म्हणलो एकलो देवाचो सेवक. तो सांगता वाय रिवायवल टॅरीस म्हणलो एक बूक बरयता. उज्जीवन कित्याक फाटीं पडलां, ह्या उज्जीवन कित्याक येना, उज्जीवन कित्याक आणकी राखून रावला म्हणजे एका टॅरीस म्हणटा आसतना विंगड विंगड अर्थ समजोवच्या खातीर सांगच्या कित्याक तें आणकी राखता, कोणाक राखता, कित्याक तें राखता, म्हळ्यार वाय इट इज डिलेड, तें कित्याक येना, कित्याक फाटीं पडलां, कित्याक आमी पळोवंक शकना तांणी पळयल्लें, कित्याक म्हळ्यार आमी राखूंक ना, देवा मुखार राखूंक ना, आमी देवा मुखार मोल मानूंक ना, आमचे कडेन टायम ना, राखूंक आम कित्याक राखना ह्या दिसांनी म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार आमचे कडेन टायम ना, आमकां तें प्रामुख न्ही. आमी ताच्या विशयान मस्त उलयता, पवित्र आत्म्या विशयांत उलयता, पवित्र आत्म्याच्या सत्य विशयांत उलयता आनी आमचे कडेन आसा म्हणटा थोडे फावटी. पूण आसा म्हणलें दाखोवन दिवचें तशें जाल्यार आमचे कडेन कितेंच ना. पयल्या समेत आसलें, पेद्रू कडेन आसलें, जुआंव कडेन आसलें, फिलिपा कडेन आसलें, पावला कडेन आसलें, तें कांयच ना. असलें थोडे सेवक हांवें सांगलें तसलें कांयच ना. तरी आमी देवा मुखार राखून रावंक आमकां नाका, फास्टींग आनी प्रेयर आमकां करूंक नाका. सो आज आमी आयच्या स्टडीन तें कन्क्लूड करता आसतना आमी आमचे हस्तकी विचारया आनी जाप आमकां मेळ्ळ्या, पूण आमी करूंक तयार आसा आमचे सकी विचारया कित्याक आमी करना. मस्त संगती आमी आयकता, मस्त संगती आमकां गोत्त आसा, तरी आमी कित्याक करना तें सवाल आमी विचारया, ताका जाप आमी सोदया. आमचेच तकी हें सवाल हर एकल्याक विचार. वाय वी डोंट ओबे, वाय वी डोंट डू नोईंग फुल्ली वेल. आमची परिस्थिती आमकां जाणा आसा तरी आमी कित्याक करना. देवाच्या उतरान सांगलें आमी पळयता तरी आमी कित्याक करना. तर आज ह्या सवाला सांगता आमी आखेर करता. वाय फास्टींग एंड प्रेयर. विदाउट फास्टींग एंड प्रेयर नेक्स्ट अंतू आमी उरलेले संगती पळयतले हांव, इन्क्लुडींग जेजून म्हणलें त्या दुश्ट आत्म्याक शिसांक कांडून ताका दावडावंक जायनासलें जाल्यार ताणें एका उतरान दावडायलें आनी त्या दाळा ताणें म्हणचें, त्या विशयान ती आमी स्टडी करतले. दीस डजंट गो एक्सेप्ट थ्रू फास्टींग एंड प्रेयर म्हणून ताणें म्हणचें. उपवास मागणे नासतना असलो दुश्ट आत्मो तो सोडून वचना म्हणून सांगलें. ओके, त्या विशयान ती ताचो अर्थ कितें आमी शिकोवंक आसा तें नेक्स्ट अध्यायांत निमाण्या 3rd पार्टांत आमी पळयतले. ताचे उपरांत आखेर आमी करतले. आमी मागणें करया. मोगळा सुम्या तुज्या पांया तळा आमकां समर्पण दिता. बापा, तुजें उतर आमी आयकलें. आमचें ज्ञान, आमची समजणी ती उणी सोम्या. म्हजी समजणी ती उणी,
म्हज्या समजण्यात कितें उणेंपण आसा की तें तूं भरती करून दिवचो देव जावन आसाय आमकां हर एकल्याक आनी आमच्या सगळ्या कितें उलयलां तें तुज्या आत्म्या वरवीं तें सारकें कर आमकां कळीत नातलें सर तुज्या आत्म्या मुखार आमकां शिकय आनी कितें आमी आयकता तें प्रॅक्टीस करूंक कितें आमी म्हणटा तें प्रॅक्टीस करूंक आमचें तें चड आशा ती सांबाळून दवरूंक तें समर्पण सांबाळून दवरूंक खालतें जावंक तुजे मुखार तुका अवकाश करून दिवंक आनी आमकां कळीत नातलें तुका कळीत आसा आमकां आमच्या समस्यांक परिहार नातलें तुजें तावन तें मेळटा आनी आमची जाणवाय पावनातली तुजी जाणवाय ती पावता आनी तूं सगळ्याक पुरो आमी तें कंतरान म्हणचे बरी तूं पुरो तूं मात्र पुरो आमकां देखून तुका तुजे मुखार म्हण आमी सोदता आमी खंयसर कितें आमकां करूंक जायना गी तें तुज्या आत्म्या मुखार तें करूंक सोदता आनी खंयसर आमी राखून रावजे आमी वेळ ना म्हूण सांगून आमी बिजी म्हूण सांगून आमकां राखून रावंक साध्य जायना सो आमी जाय की मस्त जाणां आमी बिजी आसा आमकां मस्त जबाबदारी आसात बिजनेसाच्यो कामाच्यो घरच्यो इवन सेवेच्यो आनी त्या वेळाचेर आमी सबारपोटी चुकून पडटा तुजे कडेन राखून रावंक आमी चलवता आमच्यात जाणवायन आमी करता हेरांच्यो आलोचना घेता तुजी आलोचना आमी विसरना बक्षी बापा बक्षी पवित्र तुजी कंतरां आमी गायता सांगता तुजी खुशी जावं म्हूण सांगून थोडे फावटी तुजी खुशी समजोवंक आमी राखून रावना आमकां बक्षी म्हाका तूं बक्षी सगळ्यांच्या की चड म्हाका तूं बक्षी बापा आज आमी समर्पण करता आमी चुकोन पडले कडेन आज आमी उठोन रावंक आशेता कितें आमी चलवलें तें येदोळ म्हणसर करिनातलें तसलें करूंक आमी आशेता आमचे कडेन उलय बापा आमचे कडेन उलय पवित्र तुज्या मुखार राखून रावंक आनी कितें आमचे कडेन ना गी तें तातूंत आमी फटवून पडना अशें आसा म्हूण सांगूंक तुजे तावन आमी घेवंक शकता तुजे मुखार राखून रावंक आमी शकता आनी तशें करूंक मोल बांदूंक आमकां तूं साध्य कर बापा आनी कोणाक एक प्रत्येक सेवा खंयची आपयल्या जाल्यार आनी जर आमी चुकता जाल्यार जर आज सांगलें सगळ्यांक न्हय जावं येत पूण थोड्यांक पूण तें आमच्या बदल्याक ह्या हेरांक आयकत येयल्यांक उपरांत तातूंत तुवें उलोवचें आसा जाल्यार तें आमकां समजोवंक साध्य कर पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकोवंक आमकां साध्य कर वॉट द स्पिरीट सेज टू द चर्च वॉट द स्पिरीट सेज टू स्पेसिफीक इंडिविज्युअल्स who are specifically called for a certain ministry. बापा तसली कोणी आसात जाल्यार आमचे मदें घात ह्या हेर सोम्याक तूं उलय तूं साध्य कर तुजी कृपा दिवन तूं लागीं वोड तुका लागीं येवंक आनी मोल बांदूंक आमकां तूं साध्य कर ह्या स्टडी खातीर तुका अर्घ दिता कितें आमचे कडेन उलयलाय कितें म्हजे कडेन उलयलाय तें करूंक विधेय जावंक मोल बांदूंक तुजे खातीर सभे खातीर आनी ह्या संवसारांत नासनच्या आत्म्यांक बचाव करचे खातीर कितें मोल आमी बांदूंक आसा तुजे मुखार म्हण स्वच्छांत आनी तुका विधेय जावच्यान तें करूंक आमकां हर एकल्याक तूं कृपा दी तुका जावं दी स्तुती आनी महिमा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत हर एकल्याच्या समर्पणांत हर एकल्याच्या ह्या समर्पण दिवच्या ह्या मागण्यांत मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन आमेन.